जमीन बळकावपाच्या केशी विशीं गिरीश कितें उलयता ताका क्रेडिबिलिटी ना, मात इश्यू सिरियस म्हूण आपणे SIT मागिल्ली म्हूण रोहन सांगता. जाय जाल्यार केस खंय CBIकूय दिवंक हरकत ना. जे लँड ग्रॅबिंग आसा ते जेन्ना हांव ऑपोजिशनान आसा आय वॉज द फर्स्ट पर्सन टू टेक अप दीस केस. ऑल केसीस रिलेटेड टू लँड ग्रॅबिंग घेवप हे असेंब्लीच्या माध्यमांतल्यान आय वॉज द वन वॉयसिंग माय ओपिनियन, कित्याक पीपल वे लुजींग द लँड एट द कॉस्ट ऑफ लँड ग्रॅबर्स. ताज्या मागीर सरकारान येतकर नोट मूव केल्या. मुख्यमंत्र्या कडेन फाटल्यान लागून SIT फॉर्म करपाक कारणीभूत हांवूच. एंड इफ दी जोकर हॅज सम इन्फॉर्मेशन ऑफ समथींग देन आय थिंक CMन ताका सांगला SIT कडेन बस दी. ते पॉलिटिसायज करपाक 3250 काय कितें स्क्वेअर मिटर म्हणजे कितेंय जालें खंय जालें आमदार. बट द प्रॉब्लम इज द पर्सन हू हॅज नो क्रेडिबिलिटी. आय वुडंट वॉन्ट टू टॉक एंड मूव डावन एट दॅट स्टेचर. बट इश्यू इज व्हेरी सिरियस एंड ऑन दीस इश्यू आय थिंक वी नीड टू suitably take action, not only with SIT, जाय पडल्यार CBI and ED लावची पडटली to ensure that action is taken and all the land grabbers are booked and lands are restored back to. रोहनाच्या जापे उपरांत गिरीशाचे परत ट्वीट. गिरीश म्हणटा, ही रोहनाची कबुली काय कितें? रोहनान खंयचे जमनीचो इशू काडलो, तातूंत सेरुला कम्युनिजूय आसा काय कितें? हांव रोहनाच्या वक्तव्याक येवकार दिता. मुख्यमंत्र्यान जमीन बळकावपाचें प्रकरण CBIक दिवचें. मजगती लँड ग्रॅब केशीत तिगा मुखेल सूत्रधारांतलो एकलो सँड्रिक फर्नांडिसाक म्हापशेच्या JMFC कोर्टान 4 दिसांचो रिमांड दिला. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.